नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. अस्तंत बंगाल आनी तमिळनाडूंतल्या विधानसभा वेंचणुकांनी 2 पावंड्यांचेर इतिहास घडयला. भारताची विज्ञान आनी तंत्रज्ञान परिसंस्था येत्या कांय वर्सांत देशाच्या अर्थीक विकासाक आनी जागतीक फुडाराक आकार दिवपाक निर्णायक भुमिका निभायतले अशें विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी म्हणलां. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आपली जमैकाची समपदस्थ कामिना जॉन्सन स्मिथ आनी त्या देशांतल्या हेर मंत्रीमंडळ वांगड्या वांगडा बसका घेतली. IPL क्रिकेटांत आयज दिल्ली कॅपिटल्स आनी चेन्नई सुपर किंग्स हांचे मदली मॅच सांजवेळा 7:30 वरांचेर सुरू जातली. आतां पुराय खबरो. अस्तंत बंगाल आनी तमिळनाडूंतल्या विधानसभा वेंचणुकांनी 2 पावंड्यांचेर इतिहास घडयला. अस्तंत बंगालांत भारतीय जनता पक्षाक पयलेच खेपे व्हड जनादेश मेळ्ळा जाल्यार नव्यान प्रवेश केल्ल्या तमिळनाडू पक्षान तमिळनाडूंतलो सगळ्यांत व्हडलो पक्ष म्हूण आपलो प्रभाव सिद्ध केला. मजगतीं हेर विधानसभा वेंचणुकांनी आसाम आनी पुड्डुचेरीच्या लोकांनी आपले सद्याचे सरकार परतून वेंचून काडले जाल्यार केरळांत लोकांनी नवे राजवटीचो पर्याय घेतला. अस्तंत बंगालांत भाजपान 206 जागे मेळोवन 2/3 परस चड विधानसभा बहुमत जिखून TMCची 15 वर्सांची सत्ता सोंपयल्या जाल्यार TMC सर्तींत खूब फाटीं पडल्या. मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जी प्रतिश्ठीत भवानीपूर मतदारसंघात भाजपाच्या सुवेंदू अधिकारी हांचे कडेन 15,000 वयर मतांनी हारली. अधिकारी नंदीग्रामाची सुवातूय जिखले. तमिळनाडूंत अभिनेतो राजकारणी विजय हांच्या तमिळगा वेत्री कळगम TVKन इतिहास निर्माण केला. पक्ष स्थापन जाले उपरांत जाल्ले पयले वेंचणुकेंत तो एकूच 108 जागे जिखून व्हडलो पक्ष म्हूण उदेला. चेन्नईतल्या कोलाथूर मतदारसंघात MK स्टॅलिन हांकां चेन्नईतल्या कोलाथूर मतदारसंघात TVKचे उमेदवार VS बाबू हांचे कडल्यान सुमार 8,700 मतांच्या फरकान पराभव स्विकारचो पडलो. बंगालांतल्या निकाला बद्दल उलयतना भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय प्रवक्ते सुधांशु त्रिवेदी हांणी म्हणलें की पश्चिम बंगाल में जो रुझान दिख रहे हैं वो दर्शा रहे हैं कि बंग भूमि में राष्ट्रवाद की तरंग उठी है और रुझान दिखा रहे हैं कि वो निरंतर एक ज्वार में परिवर्तित हो रही है और जब वो परिणाम में परिवर्तित होंगे तो वो सुनामी के रूप में दिखाई पड़ेगी. 12 वर्षों के सतत प्रयत्न और हमारे केंद्रीय नेतृत्व की दूरदृष्टि के साथ कार्यकर्ताओं के संघर्ष बलिदान के साथ हम इस मुकाम तक पहुंचते हैं. असम में 2011 के चुनाव में हमारी 3-4 सीटें, आज लगातार तीसरी बार सरकार है. ये अपने आप में दिखाता है कि पूर्वोत्तर में कितना बड़ा बदलाव आया है. भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी विधानसभा वेंचणुकेंत जैत मेळयल्ल्या अस्तंत बंगाल, आसाम, पुड्डुचेरी, तमिळनाडू आनी केरळांतल्या लोकांचे आनी पक्ष कार्यकर्त्याचे उपकार मानल्यात. काल दिल्लींतल्या भाजपाच्या मुखेल कार्यालयांत पक्ष कार्यकर्त्यांक संबोधीत करतना मोदी हांणी सांगलें की हो दीस देशा खातीर एका नव्या पर्वाची नांदी आसा. आसामात सत्ताधारी भाजपा फुडारपणा खाला NDAन 126 सदस्यांच्या विधानसभेत बहुमता खातीर आवश्यक 64चो आंकडो हुपून सलग तिसरी इतिहासीक जैत मेळयला. भाजपाक 82 जागे मेळ्ळ्यात जाल्यार इश्ट पक्ष आसाम गण परिशदेक 9 आनी बोडोलँड पीपल्स फ्रंटाक 10 जागे मेळ्ळ्यात. केरळांत काँग्रेसीच्या फुडारपणा खाला UDFन निर्णायक जैत मेळयला. काँग्रेसीक 63 जागे मेळ्ळ्या जाल्यार ताचो इश्ट पक्ष IUMLन 22 सुवाती जोडल्यात. CPM सोडल्या सत्ताधारी युतींतले एकमेव पक्ष CPI आनी RJD हांकां सुवाती मेळपाक यश मेळ्ळां. तेच बरोबर UDFचे चडशे सगळे वरिश्ठ फुडारी पुराय राज्यांत स्पश्ट भोवमतान वेंचून आयल्यात. पुड्डुचेरीत नॅशनल डेमोक्रेटीक अलायन्स NDA 30 वांगड्यांची विधानसभेत 18 जाग्यांचे सहज भोवमत मेळोवन फुडलें सरकार स्थापन करपाक तयार आसा. आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री N. चंद्रबाबू नायडू हांणी म्हणलें की ताज्या वेंचणुकेंत राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीची कामगिरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या फुडारपणाचेर लोकांचो वाडटो विश्वास दर्शयता. हे ट्रेंड NDAच्या विकासावेले लक्ष आनी विकसीत भारतच्या संकल्पनेक तेंको दितात. ही आघाडी लोकांच्या आकांक्षांचे प्रतिबिंब आसा आनी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास ह्या तत्वाचें पालन करता अशें तांणी म्हणलें. ह्या निकालावेल्यान हें लेगीत दिसून येता की तरुण मतदार विकास आनी जनते कडेन आशिल्ल्या घट्ट नात्याक म्हत्व दितात. नायडू हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांच्या सयत NDAचे फुडारी, पक्षाचे कार्यकर्ते आनी मतदारांचें अभिनंदन केलें.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावल्यो खबरो. विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगलें की गेल्या दशकांत विज्ञान आनी तंत्रज्ञान विभाग DSTन तंत्रज्ञान आधारीत नवोपक्रमाक प्रोत्साहन दिलां. नवी दिल्लीत विज्ञान आनी तंत्रज्ञान विभागाच्या 56व्या स्थापना दिसा निमतान आयोजीत कार्यक्रमात उलयतना सिंग हांणी विश्वास व्यक्त केला की भारताची विज्ञान आनी तंत्रज्ञान परिसंस्था येत्या कांय वर्सांत देशाच्या अर्थीक विकासाक आनी जागतीक फुडाराक आकार दिवपाक निर्णायक भुमिका निभायतले. तांणी म्हणलें की गेल्या दशकांत भारताच्या विज्ञान आनी तंत्रज्ञान क्षेत्रांत निर्णायक परिवर्तन जालां, जाका अंतराळ आनी अणुऊर्जा ह्या सारकीं क्षेत्रां खाजगी सहभागा खातीर उक्ती करपी धोरणात्मक निर्णयांचो तेंको आसा. अंतराळ क्षेत्राच्या जलद विस्ताराचो संदर्भ दितना डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी म्हणलें की हे क्षेत्र खाजगी कंपन्यां खातीर उक्ते केल्या उपरांत कांय वर्सांनूच भारतांत स्टार्टअप चलीत नवोपक्रमांत व्हड वाड दिसून येता, जातूंत उपग्रह तंत्रज्ञाना सारक्या क्षेत्रांत नवीन क्षमता उदेता, जाका लागून अर्थीक वाड आनी राष्ट्रीय सज्जता ह्या दोगांकूय हातभार लागता. तांणी मुखार सांगलें की उदेत्या तंत्रज्ञान क्षेत्रांतूय अशीच गती निर्माण जाता. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आपली जमैकाची समपदस्थ कामिना जॉन्सन स्मिथ आनी त्या देशांतल्या हेर मंत्रीमंडळ वांगड्या बसका घेतली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत डॉ. जयशंकर हांणी नमूद केलें की ह्या बसके वेळार तांणी भारत आनी जमैका हांच्या मदल्या भागीदारीच्या वेगवेगळ्या पैलूंचो आढावो घेतलो. तशेंच शिक्षण, भलायकी, शेतकी, डिजिटल पर्यटन, खेळ, मनरिजवण, मुळावी बांदावळ, क्षमता निर्माण आनी बहुपक्षीय प्रस्न ह्या मळार संबंद आनीक वाडोवपाच्या मार्गांचेर चर्चा केली. डॉ. जयशंकर हांणी जमैकाच्या उद्देग आनी वेवसायीक समाजाच्या फुडाऱ्यां कडेनूय संवाद साधलो. संवसारांतले देश आपले वेपारांत विविधताय हाडटात आनी विश्वासांत घेवपा सारके भागीदार सोदतात तेन्ना भारत आनी जमैका हांचे मदीं वेवसायीक संबंद घटमूट करपाची गरज पयलीं परस चड गरजेची आसा अशें तांणी भर दिलो. तशेंच दोनूय देशां मदल्या अर्थीक सहकार्याची शक्यताय चड खरपणान सोदून काडपाची गरज आसा आनी हें फक्त द्विपक्षीय नदरेन न्हय तर प्रादेशीक संभाव्यतायेचे नदरेनूय म्हत्वाचें अशें तांणी नदरेक हाडलें. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें. प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपाक जाय. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 17 मे 2026 आसा. IPL क्रिकेटांत काल रातीं मुंबयच्या वानखेडे स्टेडियमांत मुंबय इंडियन्सान लखनौ सुपर जायंट्साक 6 विकेटींनी हारयले. ह्या जैताक लागून मुंबय इंडियन्स गुणतालिकेंत 6व्या क्रमांकाचेर पावल्या आनी सर्तीची आस्तजी दवरल्या. दुसरे वटेन 9 मॅचींनी फकत 4 गूण मेळोवपी लखनौ सुपर जायंट्स आतां प्ले ऑफ सर्तींतल्यान भायर सरपाचे वाटेर आसात. आयज दिल्ली कॅपिटल्स आनी चेन्नई सुपर किंग्स हांचे मदली मॅच दिल्लीच्या अरुण जेटली स्टेडियमाचेर सांजवेळा 7:30 वरांचेर जातली. भारतीय हवामान खात्यान दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तर प्रदेश आनी उत्तराखंडात गडगड आनी पावसाचो अदमास उक्तायला. आतां खबरो सोंपूचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. अस्तंत बंगाल आनी तमिळनाडूंतल्या विधानसभा वेंचणुकांनी 2 पावंड्याचेर इतिहास घडयला. भारताची विज्ञान आनी तंत्रज्ञान परिसंस्था येत्या कांय वर्सांत देशाच्या अर्थीक विकासाक आनी जागतीक फुडाराक आकार दिवपाक निर्णायक भुमिका निभायतले अशें विज्ञान आनी तंत्रज्ञान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी म्हणलां. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आपली जमैकाची समपदस्थ कामिना जॉन्सन स्मिथ आनी त्या देशांतल्या हेर मंत्रीमंडळ वांगड्या बसका घेतली. IPL क्रिकेटांत आयज दिल्ली कॅपिटल्स आनी चेन्नई सुपर किंग्स हांचे मदली मॅच सांजवेळा 7:30 वरांचेर जातली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 6:30 नमस्कार.